Praise ते God. रुपेश Started, गेला sisters. हा Sisters, start. Jonina, start. बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. मोगडा बापा तुका हांव आर्गां दितां ह्या आमच्या जिविता खातीर. म्हज्या आवय बापाय खातीर हांव तुका आर्गां दितां. ताचे वरवींतल्यान बापा तुवें आमकां ह्या संवसारांत हाडून आयच्या दिसा तुवें म्हाका आख्खें ओरोस राखलें आनी सांबाळलेल्या खातीर तुका दिनवासता हांव. तुका आर्गां दितां बापा. हांव घडये तुका वळखोंक नासलें जायत, पूण तूं म्हाका वळखतालोय आवयच्या कुसव्यान जल्मोचे आदींच बापा. देखून बापा तुवें म्हाका तुज्या उतरांतल्यान तुवें तुजी ओळख दिली आनी तुवें म्हाका तुज्या राज्यांत भितर काडली म्हूण हांव तुका आर्गां दितां. आयच्या खेरीत दिसा पासत आख्खें वरोस तुवें म्हाका राखलें सांबाळलेल्या खातीर हांव तुका आर्गां दितां. म्हज्या वस्तुंगेंतल्यान म्हज्यान कांयच करूंक जायना, पूण तूं म्हज्या जिवितांत सगलें करूंक शकताय आनी कोत्ताय म्हूण हांव तुका दिनवासतां बापा. म्हज्या भयणी पासतूय हांव तुका आर्गां दितां. म्हज्या सगल्या वांगड्यां पासत आनी खेरीत हांव तुका आर्गां दितां बापा. आमच्यो स्पिरिच्युअल भाव भयणां खातीर तांच्याय जिविता खातीर हांव तुका दिनवासतां. आयज आमी एकठांय जाल्यांत बापा तुज्या नांवान तुवें आमकां आपयन हाडल्यांत. जेजू हो वेळ तुज्या सांगाताक भोव गरजेचो जावन आसा, कित्याक आमी भासाभास कोत्ता तुज्या सांगाताक तुका घेवन तुजी जाणवाय शिकोंक आनी तुज्या सांगाताक आमी वेळ सारूंक दोनया. संवसारांत सारूंक आमकां कितेंच मेळना, पूण तुज्या सांगाताक शिकोंक आमकां जायतें आमकां जाणवाय फावो जाता दोनया तुज्या उतराची आनी तुज्या स्वताची जें तुवें आमकां बरयन दवरलां तुजें उतर. कित्याक बापा ह्या उतरांतल्यान तूं आमचे थंय उलयताय आनी हें गरजेचो वेळ जावन आसा तुज्या सांगाताक आमी जियोंक. खरेंच दोनया तुवें आमकां जायतें राखलां आनी सांबाळ्ळें. जायतें आमी वयर सकयल जाल्या दोनया, पूण तुवें आमकां सोडून दिवंक नाय. तुवें आमकां सगले वेळार तुजो हात दिवन तूं उबारीत आसाय आमकां आनी लांब आवक तुवें आमकां दिलाय म्हूण हांव तुका दिनवासतां बापा. संवसार जायतो आमकां ओडून व्हरता, पूण संवसाराक ओडटा तशीं आमकां आमी ओडोना, कित्याक तूं आमच्या सांगाताक आसाय म्हणून आमी तुका आर्गां दितां बापा. आयच्या दिसाक तुवें आमकां सगल्यांक बरे भाशेन व्हरून बरे भाशेन हाडलीं राखलीं सांबाळलेल्या खातीर तुका दिनवासतां बापा. म्हज्या ऑफिसांतलीं जायतीं जाणां आयच्या दिसा म्हणटा खंय वचपाचीं, कसली पार्टी करपाची. ती पार्टी व्हडली न्हय, पूण तुज्या सांगाताक पार्टी करप तें व्हडलें जावन आसा दोनया. देखून हांव तुका काळजांतल्यान आर्गां दितां. हे म्हज्या भाव भयणां सांगाताक तुवें म्हाका आयच्या दिसा तयार केलाय म्हणून तुज्या उतराची आनी तुज्या मोगाची ओळख तुवें म्हाका फावो केल्ल्या खातीर. देखून बापा आमी तुका दिनवासतां हे वेळार ह्या तुज्या उतरान तूं आमचे थंय आनी आमकां माखून पवित्र आत्म्याच्या आदार दिवन माखणी देवून आमचेर तुज्या उतरा वरवीं तूं आमकां अदीक शक्तिवंत आनी बलवंत कोत्तलोय. आनी कसलेच सैतानाच्यो पदव्यांक वेळ हे अधिकार ना आमचे वयर, ते सगळे मेणा वरी कोडोन गेल्यात. देखून पवित्र आत्म्या वेळार आमी अदीक तुजो आदार मागता आनी आमकां जाणवाय दी म्हूण हे तुज्या उतरांतल्यान आमी तुका उलो मारता. हे मागणें कोत्ता हांव जेजू क्रिस्ताचे नांवीं. आमेन. आमेन. थँक यू जीजस. Praise God. Jesu karga. कोणाचो आवाज ना सो. Praise God. Jesu karga. Jesu karga. Jesu karga. जेजू कारगा. प्रेज जीसस. Praise Jesus. Happy birthday, Jonina. थँक यू सिस्टर. Welcome, brother.
सारको 24 मिनिटांनी येयलो. Praise Jesus. गेले ते पडे आमगे चिकलोली उगड आसा हा कोणाकू जेजू कारगां जेजू जेजू कारका कारगां. प्रेज जीसस. गेलते Praise पावटी Jesus. आमी ब्रदरान आमकां सैतान, सेल्फ आनी संवसारा वयल्यान आमकां शिकोवन दिलोली. ब्रदर ते 4 पॉयंट सांगलोली न्हू तुवें. पहिली गोष्ट म्हणल्यार तुका जल्माचो दीस हांव तुका हें करता, हॅपी बर्थडे करता. थँक यू ब्रदर. म्हणून हॅपी बर्थडे करून जातलें? फकत हॅपी बर्थडे करून जातलें? जेजू कारगां, दिवपाक काय येवप दिवंक मेळपाना. जेजू कारगां, जेजू आमी कारगां, मेळटाय तेन्ना खुशी. जेजू कारगां. प्रेज जीसस. पळय, कालचे फावटी आमी कितें शिकलेले हांव? 3 दुस्मान आसा 3 दुस्मान. वय, आमचे 3 दुस्मान आनी हे 3 दुस्मान कोण जावन आसा? सैतान, सेल्फ, सैतान आमीच आनी आणि संवसार. आनी संवसार. आमीच पयले आमचे व्हडले दुस्मान. आमीच आमचेच व्हडले दुस्मान. कित्याक ही कूड जी आसा, हे आमचे आमी जी मासा रोगताची मनशां आहात, आमची कूड, फकत कूड म्हणल्यार ती आमची फकत ही कूड न्ही. कूड म्हणटात ताका आमची भावना, आमचें चिंतप, मागीर आमचे सेंटिमेंट्स, हे सगळे आमचे फ्लॅश म्हणटात. म्हणटच हे जेन्ना आमकां चलयता, हाका म्हणटात आमी आमचेच दुस्मान जाता. होय की ना? होय. होय ब्रदर खूब पाटी आमी बरे मुडान आहा, खुशाल आहात, आनी कोण कितें म्हणीत जाल्यार आमकां राग येना. कोणें कितें म्हणलें, कोणें कितें अशें उतरां म्हणलीं, आमी तें कांयच न्ही गोंय, कित्याक आमी खुशाल आहा. पूण तींच उतरां कोणें दुसरे टायमार म्हणलीं आनी आमचो मूड बरो ना जाल्यार, आमी कितें आमच्या जिवितांत कितें बरें चलता, आतां आमी एकदम राग बरी जाता, आमी व्हडल्यान बोव मारता, आमी कितें म्हणटा. कित्याक हें सगळें जें आमी कोत्ता, हें कोत्ता केन्ना? आमच्या परिस्थिती प्रमाणे. आयकतात? होय. आनी आमच्या परिस्थिती प्रमाणे आमच्यान जिवंक जायना. कित्याक आमकां देवान पवित्र आत्मो दिला. ही कुडीची खोशी, द डिझायर ऑफ द फ्लेश, कुडीची खोशी करपाक आमकां ताणें रचूंक ना. वय, आमकां कूड दिल्या, आमकां भावना दिल्यान, पूण ही भावना आमचे कुडी प्रमाणे आमकां आमच्या चलोवंक जायना. देखून आमकां उपास करचो पडटा. आमी उपास करता, आमच्या मनाचें ट्रेनिंग करता. आनी जो कोण उपास करून मागणें करता, ताका तो आपल्या मनान सांगता, तुका जेवण जाय तेन्ना हांव दितलो. तूं पोटान आवाज कर, तूं म्हाका म्हण तुका जेवण जाय, हांव दिवचो ना. हांव जेन्ना म्हणटा तेन्ना तूं घेतलोय. समजा कोण सोरोप येता आनी ताणें आतां सोरोप येवपाचें बंद केलां, आनी खूब दीस जाले, खूब म्हयने जाले, खूब वर्सां जालीं, तो आतां सोरो बंद केला. आनी शिकीन तुजो भायलो कोण येयलो, आमी येयलो, आनी ताणें थाराव घेतला सोरोप येवपाक नाका म्हणून. कित्याक जेन्ना सोरोप येतालो ताचे खूब त्रास जाले. आनी आतां जेन्ना तो सोऱ्यांतलो ताका सुटका मेळ्ळ्या, खूब दिसांनी, खूब म्हयन्यांनी, खूब वर्सांनी कोण ताजो आमीक भायल्यांतलो येता, आनी आतां ताका शिवास रिगल हाडटा, ब्लॅक लेबल हाडटा, ब्लू लेबल हाडटा, भायली विस्की हाडटा. तेन्ना पासून ताका म्हणूंक जाय ताच्या आमीक, पळय, हांव हें सगळें घेतलो पयलें, पूण आतां ना. तूं म्हाका कसलें भायलें हाड, मुनाचें हाड, भायल्या संवसाराचे पासून हाड, हांव सोरो पिवचो ना. आनी हें म्हणपाक म्हाका म्हजे कुडीचे आड वचपाक गरजेचें. आय हॅव टू गो अगेन्स्ट माय फ्लेश. आयकता तुमच्या भयणीनो?
Yes, brother. हें सोंपें? ना ब्रदर. No. हें सोंपें न्हय. पवित्र आत्मो ना जाल्यार आनी आमी पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमी तें ट्रेनिंग करूंक ना जाल्यार उपास करून मागणें करून पळय आतां समजा कोणाक ओलिंपिक्साक वचोंक जाय. आतां म्हाका दिसता थोड्या 2-3 वर्सांनी म्हाका दिसता ओलिंपिक्स आसतले. कोणाक ओलिंपिक्साक आपल्या देशांतल्यान एका मनशाक ओलिंपिक्साक बायलेक कोणाक ओलिंपिक्साक वचोंक जाय तांच्या म्हणून ओलिंपिक्साक जाय ताका क्वॉलिफाय करचें पडटा. समजा आयज ओलिंपिक्स काबार जाले 4 वर्सांनी ओलिंपिक्स जातले. ह्या 4 वर्सांनी ती प्रॅक्टीस करतली, ती जिमान वयतली, अशें जेवण करतले, ट्रेनिंग करतले, वेट लिफ्टिंग करतले, जे धांवपाचें आहा, स्विमींग करपाचें आहा, कितें करपाचें जे स्पोर्ट्स आहा तो ताचेर खूब वार करतली. कित्याक तांकां क्वॉलिफाय करपाक जाय. आपल्या देशाक टू रिप्रेझेंट द कंट्री ताका थंयसर वचोंक जाय. पयलें क्वॉलिफिकेशन हांगा जावंक जाय आनी तेच्या उपरांत थंयसर पावून तांकां आतां मेडल हाडूंक जाय. पूण ती मेडल हाडूंक जाय जाल्यार ताका खूब ट्रेनिंग लागता. होय. सोंपें न्ही तें, बिश्टें न्ही तें. कोण बिश्टो गेलो थंयसर आतां ओलिंपिक्साक पावलो म्हणून थंयसर बिश्टो गेलो येयलो जावचें ना तें. ताका खूब एफर्ट करचो पडटा, खूब ट्रेनिंग करचें पडटा. तेच भाशेन आमकां झूज करूंक जाय जाल्यार आमचे कुडीचेर आमकां जाय पवित्र आत्म्याचो आदार. आधार. आमच्या शक्तीन आमकां जायना तें. आमच्या शक्तीन आमच्यान करूंक जाता 1 दीस 2 दीस, एक सुमान 15 दीस. देखून म्हज्या भयणीनो हांव तुमकां एक सांगता, जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकता खूब लोक उमेदीन येता देवाचें उतर आयकोपाक. खूब लोक खुशाल जाता. आतां हांव देवाचें उतर आयकलां, बरें दिसलें, बरें म्हाका सोजमणी मेवली. पूण जाणा म्हज्या भयणीनो, देवाचें उतर आयकलां म्हणून, देवाचें उतर मेळ्ळां म्हणून हाचो अर्थ न्ही की आमी एक जैतिवंत जिवीत जियेतले. हाचो अर्थ न्ही की आमचे कुडीचेर आमी आड येतले आनी पवित्र आत्म्याचें आयकतले. हाका वेळ लागता. हाका वेळ लागता. तुमी जाणो जेजून मार्कूचो 4वा विस्वोर तातूंत ताणें एक वोपार घातलेली. खंयची वोपार? सांसवाच्या बियांची वोपार. सारखी. ना ही वोंप्याची वोपार. Yes, yeah. Praise हा, God. वोंप्या बी. वोंप्याची ओपार. आनी त्या वोंप्याची ओपारीन ताणें दाखयल्लें आमकां कितले जमीन आहात. 4 भाशेच्यो. 4 जमीन आहात. पूण बी तें एकूच. बी एकूच. एकूच बी तें. आनी तें बी कसलें? कितें जावन आसा तें बी? बरे देवाचें जमनीचेर देवाचें देवाचो उतर. Incorruptible. इनकरप्टेबल सीड म्हणजे ते कोण तें? Utor. देवाचें उतर. उतर. सारकें. आतां पळयात, जेन्ना तें उतर सगल्या 4 जमनीचेर पडलें म्हणजे उतराक कांय प्रॉब्लेम नासलो. पूण प्रॉब्लेम खंयसर आसलो? जमनीक. प्रॉब्लेम आसलो. आयकोपाचेर. हाडपाचेर. पयलें पडना वाटेर पडलें, मागीर वाटेर. खोडपाचेर पडलें, तेच्या खोडपाचेर. उपरांत कांट्यांनी पडलें, आनी कांट्यांनी. शेकी बऱ्या जमनीचेर बऱ्या पडलें. जमनीक. आनी 4 जमनी ज्यो आसल्यो त्या 4 जमनींतल्यान फकत एके जमनीन फळां दिलीं. एकेच जमनीन फळां दिलीं. हाचो अर्थ कितें? आयकून घेतलें आनी सोत मानलें उतर. हाचो अर्थ की आमी उतर आयकलें, आमी बुधवाराच्या उतर आयकलें, हो आमी रितीराक गेल्या, आमी 100 रितीरांक गेल्या, कितल्या मिनिस्टराक आयकल्या, आमी कितल्या पाद्रींक प्रिचरांक आयकल्या. आमचें जिवीत बदलचें ना. केन्ना बदलतलें? ज्या दिसा आमी थाराव घेता की सायबा, जेजू, म्हाका तुजी भिरांत आहा. कसली भिरांत? की तूं म्हाका त्रास करतले म्हणून, म्हाका झुपाटी दितलो म्हणून? ना, म्हाका ही भिरांत आहा. गॉड, फियर ऑफ गॉड. Fear. देवाची भिरांत की
सायबा तुवें म्हाका इतलें बरें केलाय, इतलो तुवें तुजे अमोलीक रोगात तुवें म्हजे पासत वारोयलाय, कितले तुवें कोश दोग भोगले म्हजे पासत, आनी हें तुवें केलाय म्हणून आतां हांव सजमतां तूं म्हजो इतलो मोग कोत्ताय म्हणून की हांव तुजें उतर पाळूंक हांव सोदतां. Praise God. Thank you, Jesus. ताणें म्हज्या भयणीनो, हांव एक वस्त तुमकां विचारता, एक वस्त विचारता सगळ्यांक, म्हाकाय हे प्रश्न विचारता. समजा एक घरा पाय माय आहात, 3-4 भुरगीं आहात. ही भुरगीं आपल्या पाय मायचें उतर आयकतलीं? पाय हा सामको बोडी घेवन आसत, माय हा बोडी घेवन आसत, बोडी हात म्हणून ती आतां आयकतली. जेन्ना ती भायर वयतली, घराच्या भायर वयतली, ती आतां कितें करतली? जे पाय मायक सांगलां तें, पाय मायच्या पाटल्यान कितें करतली ती? कित्याक जाय तें. जाय तें मग- करतली, सारकें? होय होय की ना? होय. पूण समजा हो पाय माय आपल्या भुरग्यांचो इतलो मोग करता, पाय माय म्हणजे बोडी दिवंक जाय तेन्ना बोडी दिता, पूण खरें पुडी मोग करता. बिश्टें आबूज जायना तांकां, बिश्टें ताका ना काय म्हणना, पूण सगळें तांकां सजमणी दिवन मोगान तांकां वाडयता. आतां हांव विचारतां, ही भुरगीं कितें लिंपोवन करतलीं? करची ना. ना. No. करची ना. म्हणटच जेन्ना पाय माय आपल्या भुरग्यांचो मोग करता, तेन्ना भुरगीं आपल्या पाय मायचें उतर पासून आयकतात. पूण समजा पाय मायचो मोग करिना जाल्यार ती पाय मायचें उतर कशें आयकतली? इंग्लिशीन सांगता, इफ यू हॅव नॉट एक्सपिरियन्स द लव ऑफ गॉड, हाऊ कॅन यू लव हिज वर्ड? समजलें हांव कितें म्हणटा तें? होय प्रथा हांवें देवाचो मोग अनुभवूंक ना जाल्यार, इफ आय हॅव नॉट एक्सपिरियन्स द लव ऑफ गॉड, कशे भाशेन म्हज्यान ताचें उतर जें ताणें आपल्या पुस्तकाचेर बरयलां, कोण म्हाका सांगता ताचें उतर जावन आसा अशें, म्हज्यान कशे भाशेन तें उतर आयकूंक जाता? आयकूंक जायना. म्हाका जाय तेन्ना हांव करतलों, जाय तेन्ना हांव तोडटलों, म्हणजे सगळे म्हज्या भावनांक वयर येतलें. इगर्जेन बरें सांगलां म्हणून ओके, बरे भाशेन शांत भाशेन बसतलों. मीस जालें, इगर्जेच्या भायर येयलो, ज्या भाशेन म्हाका करूंक जाय ते भाशेन हांव जियेतलों. जेन्ना हांवें देवाचो मोग अनुभवला, हांव कशे भाशेन जियेतलों. हांव म्हणटलों सायबा, तुजो मोग इतलो हांवें अनुभवला, इतलो तुवें म्हजो मोग केलाय की तुजें उतर हांव केन्नाच तोडचो ना. I will never dishonor you by disobeying your word. म्हणजे म्हज्या भयणीनो, देवाचो मोग आमी अनुभवूंक ना जाल्यार आमच्यान ताचें उतर केन्नाच पाडूंक जायना. तेच भाशेन म्हाका एक म्हजी एक कुडीचो मोग जो आहा, कुडीचो मोग आनी देवाचो मोग, फ्लेश अँड स्पिरीट, म्हणून म्हाज्या कुडीचो मोग म्हाका चड आहा जाल्यार हाचो अर्थ कितें की आजून पासून हांवें देवाचो मोग अनुभवूंक ना. आजून पासून हांव म्हजेंच चिंता, दुसऱ्याच्या म्हाका पडोंक ना, दुसऱ्यांचे म्हाका कांयच पडोंक ना. दुसरे एमपणान वेतात, भायर वेतात, जेवतात, खातात, उपाशी आहात, कितें करतात, म्हाका कांय पडोंक ना. हांव फकत म्हजें पळयतां. म्हाजे कडेन म्हाका वेळ आहा जाल्यार मागीर हांव मिस्टें म्हणजे 4 आणे 8 आणे कितें घालता न्हिजर. पण हांव केन्नाच म्हजे वाटेन भायर सरून दुसऱ्यांक हांव केन्नाच पावोंक ना. कित्याक आजून पासून हांवें तो मोग देवाचो अनुभवूंक ना. आयकतात तुमच्या भयणीन हांव कितें सांगूंक सोदता तें? आय कॅन ओनली गिव वॉट आय हॅव. म्हज्यान फकत दिवंक जाता जें म्हजे कडेन आहा. म्हजे कडेन ना जाल्यार म्हज्यान कशें दिवंक जाता? सारकें? होय. सारकें जो कोण आपणाचेच कुडीचो मोग करता, आपणाचोच मोग करता, तो म्हणटा हांवें देवाचो मोग अनुभवना, पाय मायचो कोणाचो मोग अनुभवंक ना, म्हाका कोणाचो मोग मेळना, हांव म्हजोच मोग करतलों, म्हजोच मोग करतलों, बाकीचे सड. आनी मागीर
इगोचेक वचपाचें, इल्लें उतर आयकोपाचें, धर्म करपाचो, पूण संबंद देवाशी ना, संबंद पेल्याशी ना, आपणाचेच चिंता. पूण खरेपणी आमकां देवाच्या राज्यान भितर सरोंक जाय जाल्यार आमचीच खोशेची वाट सोडून आमचो खुरीस उखलून जेजूचे पाटलावदार जावपाक आमकां गरज. आनी कोण पाटलावदार जाता? फकत एक शीस जाता. ताणें म्हज्या भयणीनो, जेजू आमकां सांगता आमी ताचे पाटलावदार जावंक जाय जाल्यार आमच्यान बिश्टे सादे मनीस बाबा कोण रे? ना, आमी सादी मनशां, आमी ते पाद्रीचे, ते ब्रादर, ते सिस्टर, ती आतां सगळीं उतर शिकतात. आमी सादी मनशां, आमी बिश्टी, आमकां कांय आमी बिश्टी मनशां, आमी बिश्टी आयकता, आमी भायर आहा, वी आर ऑन द फेन्स. पूण देवाच्या राज्यान कोण हा जाल्यार ताका जेजूचो शीस जावपाक गरजेचो. ही हॅज टू बी अ डिसायपल. ताच्यान शिसा बगर ताच्यान जेजूचो पाटलावदार करूंक जायना. ताच्यान जेजूचो पाटलाव शीस जाय नासतना करूंक जायना. आयकतात तुमच्या भयणीनो? हय ब्रदर. कॅनॉट फॉलो जीसस विदाउट बीइंग अ डिसायपल. आनी एक शीस जावंक जाय जाल्यार ताका कितें म्हणटात तें, ताका कितें फारीक करचें पडटा. आनी तें फारीक म्हणजे कितें? म्हज्या खोशेची वाट सोडून, म्हजो खुरीस उखलून, म्हज्याच खोशेची वाट सोडून हांवें जेजूचें उतर पाडूंक गरजेचें. म्हणटच हे 3 दुस्मान जे आमचे आसात ते जावन आसा एक तर सगळीं जाणां सैतान. पूण बरी खबर म्हणल्यार देव सैतानाक ताका सामको काबार करून उडयला. तुमी जाणो सैतानान काबार करून उडयला जेजून, वय की ना? केन्ना काबार करून उडयला? सैताना वयर जेजून जोयत घेतला. केन्ना घेतला? खुर्साचेर. खुर्साचेर. बरें, कोलोस्कारांक 2:14 आनी 15 कितें म्हणटा? घालुया. कोलोस्कारांक 2:14 आनी 15. Colossians chapter 2 verses 14 and 15. फायदे नेमापासून आमचे राहस येते. देवाचे नीट होते. 14 नो ब्रदर. 14 and 15. Yes. समृद्धीच्या कायद्या नेमा पासत आमचेर आड आसलें तें रिणाचें लेखपोत ताणें काडून उडयलें आनी तें कुर्सार किलावन ताचो नाश केलो. अशें ताणें अधिकाऱ्यांची आनी अधिपतींची पदवी काडून घेतली आनी कैदी कशे आपल्या जैताच्या परिवारान तांकां व्हरून सगळ्या रुचना मुखार तांकां फिरयले. जेजू कारपां. जेजू कारपां. म्हणटच हाचो ओत कितें? आमचेर एक लेखपत्र आमचेर आड आसलें. लेखपत्र आमचेर आड आसलें. कित्याक? आमच्या पातकांक लागून, आदामाच्या पातकांक लागून आमी सगळीं पातकी जालीं. आनी देवाच्या राज्यान म्हज्या भयणीनो सगळें चलता अकॉर्डिंग टू लिगल. देव असो न्ही की हांव देव म्हणून म्हज्या कितें जाय तें करूंक जाता. तेन्ना आमकां कळचें ना देवाची खोशी कितें. देव सिस्टमा प्रमाणे चलना जाल्यार, आपल्या उतरा प्रमाणे चलना जाल्यार आमकां कळचें ना. देव आयज रागार हा, आमी सारकें केलां, आमी सारकें करूंक ना. देव अशें जियेना. देव आपल्या उतरा प्रमाणे जियेता. देवाक जाय आमी ताच्या उतरा प्रमाणे जियेलीं. म्हणटच उतरा प्रमाणे चलत जाल्यार आमी जाणो की उतराचेर आड वचत जाल्यार तेन्नाच की देव आमचेर खुशाल ना. आमी सैतानाक आमच्या जिवितान आमी आमंत्रण दिता. म्हणटच जेन्ना आदामान पातक केलें, सैतानाक अधिकार मेळ्ळो मनशा कुळाचेर. आमी चिंतप जाल्यार आदामाच्या पातकांक लागून आमी देवा कडसून आमचो संबंद देवाशी तुटलो.
आमी पातकी जाल्या आणि पातकी लोकां बरोबर देवान संबंध दवरूंक जायना कित्याक देव पवित्र गॉड इज होली म्हणटच आतां हे लेखपद जे बरोवन दवरलेले ताका लागून आतां जेजूचे आमोणीक रोगताची गरज आसली खिच्या मनशाची रोगताची गरज आसली कित्याक सगळीं मनशां पातकी आसली फकत जेजू ह्या संवसारांत पातक करिनासतना येयलो म्हणजे जेन्ना ताणें पातक करिनासतना खुर्सार गेलो आनी तो खुर्सार मेलो आपल्या रोगांत वारुयले ते लेखपत्र आमचेर आड बरयलेले ते आतां सर्गीच्या बापान ते काडून उडयले आनी आतां आमकां जी सोत मानता जेजूचेर आमकां आपली भुरगीं केली आनी सैतानाचो कब्जो जो आमचेर आसलो तो आतां काबार जालो आतां आमकां सुटका मेळ्ळी पूण आयकात म्हज्या भयणीनो जेजून सैतानाचेर जोयत घेवन ताका काबार करून तोरी सैतान जावन आसा लॉज नासलोलो आयकतात तुमी हांव कितें सांगता तें सैतानाक लॉज ना आनी लॉज ना म्हणून ताका जेजून काबार केला म्हणून ताका आमचेर कसलोच अधिकार ना इंग्लिशीन म्हणटात ताका टूथलेस एनिमी टूथलेस समजा एक सोरोप आसत जाल्यार तुमी जाणा सोरोप कितें करता सदांच चापता सारकें न्ही सैतान हे सोरपाचें कामूच तो हें समजा एक सोरोप मरता एक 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 पार्रो सोरोप समजा ताका कोणें मारलो आनी दुसरो कोण येयलो आनी अरे ताका मारलो तो मोत्ता पासून तो कोणाक चापतलो कित्याक ताची सोयी थंय पूण समजा त्या पार्ऱ्याक गोड धरलो ताका कांय करूना तो आज थोडे जे गोड धरतात सोरपांक त्या सोरपाक गोड धरलो आनी ताचे दांत काडले ताचे फँग जे चापता ते काडले ताचे जे वीख आहा ते सगळे काडले ते काडटात कित्याक ताचे जे वीख आहा ते तो पयलो चापता आनी मागीर ते वीख सोडटा भितर म्हणटच आतां जेन्ना कोण त्या सोरपाचे दान काडटा सोरपाक आतां चाबूंक जाता ना हांव विचारता तुमकां सोरपाक चाबूंक जाता आतां ताचे दान तोडले जाल्यार ना ना ना. तेच भाशेन जेजून सैतानाचे दान तोडले आतां सैतानाक कसलोच अधिकार नासलो आमकां त्रास करपाक पूण त्या सैतानाक लॉज नासलेल्याक आजून तो आमकां ताळणी घाता तो आमकां फोटी घालता आनी तो आमकां फटयता डिसीव करता कसो जो कोण देवाचें उतर नको जो कोणाक देवाच्या उतराची सजमणी ना खूब लोक इगर्जेक वता खूब लोक आपले देवस्पण करता खूब लोक आपले धर्म करता पूण देवाचें उतर ती नकोत तेन्ना म्हाका हांव जेन्ना मिशनाक वेता खूब लोक म्हाका मेळटा म्हाका खरेंच दूख भोगता चड करून आमचे कॅथलीक लोक इगर्जेक वेतात मिसाक तेल्स करतात लादाई करतात सांत आंताचे फेस्त सांत जूड परपेच्युअल साका सगळे करूंक शकता पूण उतर नको ताका विचारीत जाल्यार तूं बरो नाय रे तूं कितें करताय ना देवा कडेन मागता की देव म्हाका बरो कोत्तलो म्हणून ताका सांगचें पडटा जेजून तुका खुर्सार बरो केला तूं फकत बावार दवर जेजून कितें केलां तें आर्गां दिवन ती पेकोणी तुज्या कुडीन अनुभव रिसीव पूण ही सजमणी ना पूण कितल्या लोकांक उतराची सोजमी ना म्हणून सैतान कितें करता तांकां फसयता तांकां फोटी मारता तांकां सांगता देव तुजो मोग करिना देखून तुका ही पिडा पडल्या तुका दुयेंस आहा देव तुजो मोग करिना इतले मागणे केले तुवें कितें जालें तुजें बरें जायना आजून वायट जाता आनी लोकांचो भावार्थ काबार जाता ते आतां इगर्जेक वचपाक बंद करतात आनी सैतान तांकां काबार करून उडयता पूण ज्या दिसा आमकां सोत कळोन येता जेजून आमचे पासून कितें केलें ताणें आमकां इतलो मोग दाखयलो आतां त्या उतरा पोरमे आमी जेन्ना चलता ताणें म्हज्या भयणीनो सैतानाक कसलीच पदवी आसना आमकां फटोवपाक ताचेर आमकां फोटी मारूंक जायना खंयच्या प्रेगा धरून कोणें पाद्रीन कोणें कोण तिचो शर्माव दिलो कोणाक आमकां फटोवंक जायना
कित्याक आमी सोत जाणो, आमी सोत शिकले हांव. आयकतात तुमी म्हज्या भयणीन हांव कितें सांगूंक सोदता तें? होय ब्रदर. आमी सोत नको तेन्ना कोणूय येवंक शकता आनी आमकां फटी सांगूंक शकता. Anybody can come and preach to us आनी आमकां फटोवंक शकता. पूण जेन्ना आमी सोत जाणो म्हणजे कितें? फकत तें पवित्र पुस्तकाचेर जें बरयलां, जेजूच्या काळांनी हांव बरो जालो, हें म्हजें तकलेन आसप. पूण हांवें केन्नाच म्हज्या जिवितांत हांव जेन्ना बरो नासलो, त्या उतरा वरवीं म्हाका केन्नाच पेकोवणी मेळोंक ना. केन्नाच हांवें उतरा प्रमाणे हांवें जोत म्हज्या जिवितांत म्हाका मेळोंक ना. कशे भाशेन म्हाका खात्री आसतली, कशे भाशेन म्हाका भावार्थ आसतलो की हें उतर म्हज्या जिवितांत चलतलें म्हणून. कित्याक बरी ना जाल्यार दोतोरा कडेन धांवता, प्रिचराक आपयता, हाका आपयता, ताका आपयता, मागणें करात, हें करात, हात धरात. पूण म्हजो भावार्थ की म्हज्या त्या उतरा वरवीं म्हाका पेकोवणी मेळपाक हांवें केन्नाच तें उतराचेर हांवें भावार्थ धरूंक ना. पळय, जेन्ना आमी कॉमेस करता आमकां जाय प्रिचर जाय, हो जाय, ते जाय, पाद्री जाय, सगळी कम्युनिटी जाय मागणें करपाक. पूण ज्या दिसा म्हजो संबंद म्हज्या देवाशी घट जाता, कित्याक एक दीस आमचो संबंद घट जावपाकच जाय. समजा आयज जेजू येयलो जाल्यार आमचे भितर ताणें भावार्थ पडोवंक जाय. होय की ना म्हज्या भयणीनो? बरें, हांव तुमकां एक स्क्रिप्चर घालया. लुकाचो 18 वड 8 घालया. लुकाचो 18 वड 8. समजा आयज रातीक जेजू येयलो जाल्यार, आयज रातीक ताचे येवपाचे दीस लागीं पावल्यात. म्हणून आयज रातीक येत जाल्यार वाचुया 8वी वड कितें म्हणटा ती. होय हांव तुमकां सांगता, तो तांकां बेगीन निवारतलो. तरी पूण मनशाचो पूत येतलो तेन्ना ताका संवसारांत भावार्थ मेळटलो काय? म्हणून जेजू विचारता, तो जेन्ना ह्या संवसारांत परतून येतलो ताका भावार्थ दिसती पडटलो काय? हांव विचारता म्हज्या भयणीनो, जेजू येत जाल्यार संवसाराची खबर सोड, म्हजे भितर ताका भावार्थ दिसती पडटलो काय? प्रेज गॉड. आमी केन्ना अशें चिंतलां? म्हजे भितर भावार्थ आहा म्हणून हांव ताका कशें दिसतलें? जेजूक म्हजे भितर भावार्थ आहा वो ना, ताका भावार्थ मेळटलो वो ना मेळटलो, आमच्यान कशे भाशेन म्हणूंक जाता? म्हजे तकलेन खूब देवाचें उतर आहा म्हणून हांगा हांव खूब बुधवारा खूब प्रिचरा कडेन ह्या प्रिचरा कडेन त्या प्रिचरा कडेन हे रितीर ते रितीर आयकलां म्हणून म्हजे भितर भावार्थ आसतलो? ना ब्रदर. म्हणून भावार्थ ताका केन्ना म्हजे भितर दिसती पडटलो? बाय थ्रू नेटी एक्शन. केन्ना? थ्रू एक्शन कोडण्यांतल्यान थ्रू एक्शन म्हणजे कितें? म्हणजे उतर पाडून. उतर पाडून सारकें, पूण समजा हांवें जे भशेन तुका उदाहरण दिलें, समजा हांव बरो ना, ओके, हांव 1 म्हयन्या पयलीं बरो नासलो आनी हांव जाणो देवाचें उतर म्हणटा ताच्या गाळ्यांनी हांव बरो जालो. ताचें उतर जावन आसा म्हजे कुडीक भलायकी, Proverbs 3:5. म्हणटच ही सगळीं उतरां हांव जाणो जाल्यार, ओके, तें उतर घेवन त्या उतराचेर नियाळ करून हांवें पेकोवणी म्हज्या कुडीन पयल्या काय? फ्लॅश जावंक गरज. तें उतर. उतर म्हज्या जिवितांत फ्लॅश जावपाक गरजेचें. हांवें त्या उतराचो पावर म्हज्या जिवितांत पडूंकूच जाय. हांवें पळोवंक ना जाल्यार म्हजे भितर भावार्थ कसो आसतलो? वय उतर हांगा आहा, तकलेन आहा, बुकाचेर आहा, बायबलाचेर सगळें मार्क करून आहा, सगळे नोट बरोवन दवरल्या, तकलेन पासून आहा, पूण आजून पासून हांगा वसोंक ना, काळजान वसोंक ना. कित्याक ज्या दिसा काळजान वेता, आतां तो पवित्र आत्मो म्हाका आदार करता, तो म्हज्या मनान हाडटा आनी त्या उतरा प्रमाणे जेन्ना हांव तें उतर पाळटां, त्यो म्हाका जैत दिता, म्हाका पेकोवणी दिता, म्हाका बरी सावूत दिता, म्हाका सगळें जें ताणें काबार केलां
टेटेलास्टाय सगळे काबार केला ते म्हज्या जिवितान घडोवन येता. आतां म्हज्यान म्हणूंक जाता की म्हज्यान भावार्था वरवीं हांव आतां चलतां आनी देव जाणो हांवें भावार्था प्रमाणे हांव जियेला म्हणून म्हाका एक जैतिवंत जिवीत मेळ्ळां म्हणून. तर आयज आमकां एक प्रश्न विचारपाक गरजेचो, हांव खरेपणी भावार्थान चलतां काय? मातशें कितें वयर सकलां जालें, कोणें कितें म्हणलें, कोणें कितें आमकां वायट म्हणलें, कोणें आमकां त्रास केले, जालें आमचें तितूनच फेस्त जालें. सायबा ताणें म्हाका गायो मारलो, ताणें अशें म्हणलें, आहात आमी कोनशाक बसून. तुमी जाणा, हें भुरगीं कोत्तात, ल्हान भुरगीं. आपलो थांब घेतात, आपल्या तोंडान घालून बसतात, रडटात. Praise Take out Jesus. your thumb from your mouth and grow up. म्हणटच जेन्ना हांव ह्या उतरा प्रमाणे चलतां, हांव ही सय कोत्तां, म्हजे भितर भावार्थ आसा आनी जेजू आयज येत, फाल्यां येत, राती येत, परवां येत, फुडल्या सुमारान येत, फुडल्या म्हयन्यान येत, ह्या वर्सा येत, फुडल्या वर्सा येत, ताका म्हजे भितर भावार्थ मेळटलो. Sorry. आनी भावार्थ मेळत जाल्यार तो म्हाका ताच्या भुरग्यां बरोबर दोशी कोत्तलो, दुसऱ्यांचे निसंटन जातलें. जाणा म्हज्या भयणीन, हांव तुमकां एक खरें सत सांगतां. खरें सत सांगतां. म्हाका हें सांगचेंच पडटा. खूब पाटी आमी जे क्रिस्तांव म्हणटा न्ही, कितें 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 जालें, कितें कितें आदार जाय, कितें करूंक जाय, आमी आख्खे फामिलीक दुस्पट करता, आख्खे फामिलीची दुस्पट करता. म्हाका हें जाय, तें जाय, म्हाका हॉस्पिटलान व्हरोंक जाय, नाका हे गाडयेन व्हर आनी ते गाडयेन व्हर, आनी म्हाका आतां गरमी जाता, म्हाका थंडी जाता, हें जाता, तें जाता, म्हाका भूक लागल्या. सगळ्यांचे त्रास करता बरी ना जाल्यार. बरें, हें सगळें त्रास करून बरें तुका मेळ्ळें. जें काम जालें, तुका हॉस्पिटलान व्हेलो, हाडली घरा. देवान तुका काकुतीन बरी केली. तूं वाचली, तूं हाय जिवी आतां. पूण जाणें म्हज्या भयणीनो, देवा मुखार ही बायल जी अशें सगळें केलां, आजून पासून ती देवाच्या राज्यान ना. जाणें कित्याक? आपणाचें चिंता, सगळ्यांक आदार मागता, दुस्पट घालता सगळी, पण आपणेचीच कुडीक मोडोंक तयार ना. जेन्ना त्रास येतात, हांव कशे भाशेन उतर घेवन तें उतर म्हजे भितर मास जावन कशे भाशेन हांव जैतिवंत जिवीत जियेतां, ही प्रॅक्टीस करपाक म्हाका गरजेची. तेन्नाच म्हज्यान म्हणूंक जाता हांव भावार्थान चलतां. आय एम इन द वर्ड ऑफ गॉड. थोडी जाणां फकत दीस काडटात. कितें कितें मातशें कितें जालें, कितें वयर सकलं जालें, दुस्पट सारकी. आख्खो संवसार जाणो, आख्खो गांव पासून जाणो, अमेरिकाक पासून खबर पावता, अरे तिका हॉस्पिटलान व्हेली, अरे ताका अशें जालें, अरे तिका तिका हॉस्पिटलान वता, तिका कितली थंडी आसली, कितली गरमी जाली, तिका घाम सुट्टालो, मागीर तिचो एसी घातली गाडयेन. सगळ्यो खबरो कोणाक जाय आयकपाक? कित्याक सोंसणीकायेन जियेवपाक जेन्ना त्रास जाता तेन्ना सोंसणीकाय आसची ना. सोंसणीकाय मेळटा, पेशन्स मेळटा जेन्ना आमी तेन्ना प्रॅक्टीस आमची जाता. म्हणटच जेन्ना आड त्रास येतात, आमी शांत आसता, कित्याक देव आमच्या सांगात आहा, ताचें उतर आमच्या बरोबर आहा. हालेलुया, हालेलुया. Hallelujah. थँक यू जीसस. थँक्यू. Thank you, Jesus. म्हणटच आमकां केन्ना कळटलें की आमी खरेपणी भावार्थान आहा, जेन्ना आमच्या जिवितान आडखळ येता, त्रास येता, दुमाळो येता, आनी आमी शांत रावता, कित्याक आमचे भितर जेजू आहा, ताचें उतर आहा, पवित्र आत्मो आहा. फातर भाव भयणीनो, जेन्ना त्रास येतात आनी आमी सगळी दुस्पट करता, हय, आनी आमी म्हणटा आमी क्रिस्तांव, आमी देवाच्या उतरान आहा, आमी आमकांच फटयता. बरें, आतांच आमकां देवाचें उतर मेळ्ळां, आमी नवी क्रिस्तांव आहा, आमी आतांच उतर आयकूंक कोमेस केलां. 5 वर्सां, 6 वर्सां, 10 वर्सां, 15 वर्सां, इतलीं वर्सां देवाचें उतर आयकतात,
पण अजून पासून कितें त्रास जातकच 10 रुपयाची सुटकेस खंय पडटा. 10 रुपयांक सुटकेस मेळता ना, मेळता म्हजे कडेन मेळता 10 रुपयांची सुटकेस पट करून पडटा. हालेलुया. म्हणटच सोयतान जावन आमचो पयलो दुस्मन, पूण जेजून ताका काबार करून येयला. पूण भावार्था वरवीं आमच्यान ताजेर जैत व्हरोंक जाता. फकत भावार्था वरवीं. भावार्थ म्हणजे कितें? देवाचें उतर आमचे भितर मास जालां. सोयतानाक आमकां कसलोच त्रास करूंक जायना, कित्याक तें उतर आमचे भितर मास जालां. तें उतर फकत हांगा ना, बायबलाचेर ना, पुस्तकाचेर ना, आमच्या काळजांत तें रिगून दवरलां. आमी तें जेन्ना मागणें कोत्ता त्या उतराचेर नियाळ केला आनी तें उतर आमच्या काळजांत आमी सांबाळून दवरलां. आनी जेन्ना आमकां आमच्या जिवितांत आडखळ येता, पवित्र आत्मा तें भितर आहा म्हणून आमच्या मनान हाडटा आनी आमकां शक्ती दिता, आमकां एक जैतिवंत जिवीत जिवंक दिता. हालेलुया. हालेलुया. म्हणटच जेजून सैतानाचेर जैत घेतलें. आमी जाणो आतां आमी आमचेर कशे भाशेन जैत घेवंक जाता, आमच्याच कुडीचेर. कित्याक आमी आमची खोशेची वाट सोडून, आमचो खुरीस उखलून आमी जेजूचे पाटलाक जाता, आमी शिस्त कशें धांवता. आनी शेकी भाव भयणीनो, तिसरो दुस्मान जावन आसा कोण? संवसार. संवसार जावन आसा दुस्मान. म्हणटच आमी संवसार दुस्मान म्हणून हाचेर शिकचे पयलीं आमी आयज जुवाचो 3रो विस्वोर वोड 16 जॉन 3:16 हाचेर आमी पयलीं शिकोया आनी पळोवया संवसार म्हणजे कितें. God so loved the world. देवाने तो संसाराचो मोग केलो. हो संवसार पळोवया. आमी जाणो की आमी संवसाराचेर आड वचपाक जाय आनी देवान संवसाराचो मोग केला. म्हणजे आतां कन्फ्युजन जाता न्ही, ही सजमणी मेळपाक गरजेची. वाचूया जॉन 3:16. कोरेंच ताचेर भावार्थ देंवता त्या दर एका मनशाचो नाश जायना जावं, पूण ताका सासणीक जिवीत मेळचे खातीर देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो, इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. आनी हांव तुमकां शिकोवंक सोदतां आयज की आमी संवसाराचो मोग करूंक नाका म्हणून. कित्याक संवसार जावन आसा आमचो दुस्मान. कोण? संवसार कोण जावन आसा आमचो? दुस्मान. दुस्मान. आमी 3 दुस्माना विशीं आमी शिकता, वय की ना? एक तर जावन आसा आमची कूड, दुसरो जावन आसा सैतान आनी तिसरो जावन आसा हो संवसार. पूण ही सजमणी मेळपाक आमकां गरजेची. देवान ह्या संवसाराचो मोग केलो, ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. सारकें? होय. आनी हांव तुमकां शिकयतां की आमी संवसाराचो मोग करूंक करपाचो न्हय. म्हणटच जेन्ना देवान संवसाराचो मोग केलो, हो संवसार आनी हांव म्हणटा तो संवसाराचो मोग करूंक नाका, हाचो अर्थ कितें? एक उतर म्हणटा संवसाराचो मोग देवान केलो आनी आमी कोण संवसाराचेर मोग करूंक नाका जा म्हणून? आमी संवसाराचो मोग करूंक जाय की ना? संसार म्हणल्यार मनीस. आमी मनीस जियेता ती संवसारांत. संवसारांत मनीस जियेता त्यांचो मोग केला जेजून. म्हणटच जेन्ना हें उतर म्हणटा ताणें संवसाराचो मोग केलो, ताणें कोणाचो मोग केलो? संवसाराचो या मनशा कुळाचो? मनशा कुळाचो. ही सोजमणी मेळपाक गरजेची. जेन्ना देवान ह्या संवसाराचो मोग केलो, ताणें मनशा कुळाचो मोग केलो. ताणें ह्या संवसाराच्या वस्तूंचो मोग करूंक ना. पळयात भाव भयणीनो, आमी जेन्ना शिकता की संवसार जावन आसा आमचो दुस्मान, एक वस्त आमच्या मनान दवरपाक गरजेची. अशी कान दिवन आयकात. आमचो दुस्मान
मासा रोगताची मनशां न्हय. Our battle is not against flesh and blood. आयकतात तुम्ही? Yes, brother. पूण सैतानाक जाय की आमचो दुस्मान जावंक जाय, आमचो गोरकार, आमची पोतीन, आमची भुरगीं, आमची सोयरीं, आमचे शेजारी, आमचो कामाचेर इगोर्जेन आमचे भाव भयणां, तो रस्त्यार कोण मेवला तो, कोण आमकां त्रास कोत्ता तो आमचो दुस्मान जावपाक सैतान तिचोर कितें कडकड कोत्ता, गडबड कोत्ता. पूण आमी जेन्ना जाणो की आमी केन्नाच मनशा कुडाक मासा रोगताच्या लोकांक आमी केन्नाच आमचे दुस्मान करपाक नाका. आमकां कोणें वायटूय केलें, कोणें आमकां मारलोय जाल्यार, आमकां गायो दिल्यो, आमकां कामाची काडली जाल्यार, आमकां वायट मोडलें जाल्यार आमी तांकां केन्नाच आमचे दुस्मान म्हणून मानूंक नाका. पूण तांच्या भितर जो आत्मो आहा, दॅट इवल स्पिरीट, तो जावन आसा आमचो आत्मो. पूण मनीस आमचो केन्नाच दुस्मान न्हय. हालेलुया. Hallelujah. थँक यू जीसस. Hallelujah. Thank you, Jesus. आनी म्हज्या भयणीनो, हांव तुमकां एक वस्त सांगता. ज्या दिसा आमी ओकमान घेता, कोणूय जावं, आमचो सोयरो जावं, आमचो शेजारी जावं, खूब पाटी म्हज्या सारके जे लोक देवाचें उतर शिकयता, आमी लोकांचे दुस्मान जाता. तुमी जाणो? तुमी नका तशें न्ही. तुमी समजता जो कोण प्रिचर आहा, कोण देवाचें उतर शिकयता, तो सगळे कडेन बरो आहा, सगलो लोक ताका मानता. तुमकां अशें दिसता? No, brother. जाणे म्हज्या भाव भयणां, इंग्लिशीन सांगता, मागीर तुमच्यान ट्रान्सलेट करूंक जाता आनी कोण म्हज्यान आदार करूंक जाता. We are offensive to people of this world. We are offensive to people of this world. And people of this world hate us. कोण आमचे भाशेन ट्रान्सलेट करूंक शकता? We are offensive. आमी जी देवाची भुरगीं, जी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता, पवित्र आत्म्याच्या आदारान चलता, we are offensive to people of this world. And people of this world hate us. आमचे भाशेन कोणाच्यान म्हणूंक जाता हें मातशें प्लीज? Johnny na here. Johnny na Translate. Be offensive to people of this world. We are offensive to the people of this Aye. world, and Offensive people na of this अपमान world ताय. hate us. आमकां अपमान करताय ते लोक आमचे दुस्मान जाताय, ते आमकां वायट नदरेन पळयताय, तांकां आमची मोग ना आसना तांकां. संवसाराचो लोक Kentai. Amka kentai. आमकां किंटाय. Kentai. संवसाराचो लोक पळय, संवसाराचो लोक जाणे, हांव तुमकां खरें सांगता, तुमकां जो देवाचें उतर करिना ती तुका मेळटली. गूड मॉर्निंग म्हणटले, ब्रादर सिस्टर कितें म्हणटली. पूण काल जाणता ती तुका केंटात. दे हेट यू. जो कोण उतर ना तांकां. हांव कितें सांगता तें मातशें आयक. हांव पवित्र आत्म्याच्या आदारान हें उतर तुमकां सांगता. देखून ट्रान्सलेट करपाक सांगलें हांवें. इंग्लिशीन सांगता पोत्तून. पीपल ऑफ दिस वर्ल्ड म्हणजे कितें? जो कोण क्रिस्तांव ना, देवाचें उतर ना, ती इगोर्जेक वेतात, मिसाक वेतात, तेज कोत्तात, धर्म कोत्तात, क्रिस्तांव म्हणटात. पूण तो लोक संवसाराचो, आजून पासून उतर तांचे भितर ना. तो लोक जो कोण देवाचें उतर आहा तांचे भितर, जे पवित्र आत्म्याच्या आदारान जातात, तो लोक आमकां किंटात. म्हणजे दे हेट अस. Thank you, Sister Rachel. They are religious. They hate the truth. Correct? आणि आमी जी देवाच्या उतरान आहात,
देवाच्या उतरा प्रमाणात वी आर ऑफेन्सिव्ह आम्ही या लोकांक अपमान करता वी आर ऑफेन्सिव्ह से आम्ही अपमान करता बट वी आर ऑफेन्सिव्ह हांव कशे भाशेन ते ट्रान्सलेट करूंक नको हांव बट वी आर ऑफेन्सिव्ह वी आर Okmanit, no, ऑफेन्सिव्ह टू दिस पीपल brother? होय Okmanit, no offense. Okman, अपमानित isn't? करेक्ट करेक्ट होय करेक्ट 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 दॅट्स अपमान द करेक्ट वर्ड आम्ही अपमानित या लोकांक Arkanchis. Praise God. कित्याक आम्ही अपमानित आम्ही अपमान करूंक सोदिना आम्ही ताका सोत ते सांगूंक सोदता पूण आम्ही अपमानीत जाता कित्याक म्हज्या भयणीनो तांकां सोत बरें लागना स्वताची दे हेट द ट्रुथ दे डोंट लायक द ट्रुथ जाणे म्हज्या भयणीनो आयकात समजा एके भाशेन जियेता समजा हांव एके भाशेन जियेता कोण म्हाका येता आनी म्हणटा देवाचें उतर म्हणटा ज्या भाशेन तूं जियेताय हें सारकें न्हय तुका तुजें मन बदलपाक गरजेचें देवाच्या उतरा प्रमाणे हांव खालतो जाल्यार हांव खरेपणी देवाचो मोग कोत्ता जाल्यार हांव म्हणटलों त्या भावा म्हज्या देव बरें करूं तुका तुवें म्हाका स्वत सांगलें आतां म्हज्या त्या उतरा प्रमाणे हांव म्हज्या मनाची नडसुणी करतलो पूण जो कोण आयकूंक सोदिना तो म्हणटा हांव इगर्जेक वता हांव मागणें करता तूं कोण म्हाका सांगपाक हांव आतां त्या मनशाक अपमानीत जाता समजल्यार तुवें हांव कितें सांगूंक सोदता तें आनी लोक आमकां आमी लोकांक अपमानीत जाता म्हणून आमचें तोंड आमी बंद दवरपाक नाका आमी म्हणपाक गरज तांकां अपमान लागता लागोनी एक दीस पवित्र आत्मो तांकां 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 हाडटलो देवाच्या राज्यान पूण आमी कितें करता ती आमी अपमानीत जाता म्हणून तांकां वायट दिसलें म्हणून आतां आमी उगी रावता तोंड ओगी बंद रावता करून रावता सारकें म्हणलें बाय जॉनीना आमकां कोणें दुखयलो नाका आमकां होय आमची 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 आमिजात पिड्यार करपाक नाका पूण देव होय म्हणटा तुजी आमिजात दवरपाक तुवें ताका स्वत सांगूं नाय हांव तुका म्हज्या तोंडांतल्यान भायर मारतलो आय स्पीट यू आउट ऑफ माय माउथ Jesus said this आमकां कोणें जाय आपल्या तोंडांतली भायर घातली मनशांनी वा देवान Munshan. Praise God. ताणें म्हज्या भयणीनो देवाचें उतर आमकां प्रॉकास्टीन देवाचें उतर म्हणटा दोज हू आर लूक वॉर्म गॉड इज गोइंग टू स्पिट यू आउट ऑफ द माउथ तो आपल्या तोंडांतल्यान भायर मारतलो आमकां जी कोण सगळी रेड हॉट आहात म्हणजे खरीच पवित्र आत्म्याच्या आदारान पवित्र आत्म्याच्या उज्यान जियेतात तांकां कोणाचेंच पडोंक ना ती फकत देवाक खोशी करूंक सोदतात ताच्या उतरा प्रमाणे चलोंक सोदतात पूण पळयात दुसऱ्यांक मातशें डोंग्या भाशेन सांगिना अशें करूंक जाय तशें करूंक जाय मागणें करूंक जाय एक वर मागणें करूंक जाय सगळ्यांक सांगपाक बरें आहा पूण आपुणूच करिना जाल्यार तो कोण जाता डोंगी जाता आनी डोंगी आपलें तोंड उक्तें करीत कोणाक सांगीत जाल्यार तो लोक ताका त्या डोंग्याक म्हणटा तूं ओगी राव रे तूं कित्याक म्हाका सांगताय असल्या डोंग्याक ओगी रावपाक गरजेचें म्हणटच हांवें हें उतर दुसऱ्यांक सांगचे पयलीं हांवेंच तें उतर पाळूंक गरजेचें होय आयकता तुज्या भयणीनो जाणें सान आयकला पावलो कितें म्हणटा वरीतकारांक पयली चीट तो म्हणटा हें सगळें देवाचें उतर परगट करून सगळें हांवें लोकांक सांगून म्हाका नाका की हांवूच भायर पडलेलो I don't want to be disqualified after preaching the gospel. आनी तुमी जाणो सान पावलो कशे भाशेन जियेतालो ताणें कितलो मार खालो कितले ताका दुमाळो हाडलो कितले त्रास ताणें भोगले आनी होच पावलू आतां बरयतकारांक चीट बरयता तेन्ना पयली चीट पयलो विस्वर तो म्हणटा हें सगळें करून म्हाका नाका की हांव डिस्क्वॉलिफायड जाल्लो आनी हांवें जेन्ना तें वाचलें खूब वर्सां पयलीं हांवें म्हणलें सायबा तुवें म्हाका विचून काडलें ह्यो तुजें उतर परगट करपाक म्हाका सायबा एक वस्त म्हाका हांव तुजे कडेन मागतां
कोणे म्हाका डोंगी म्हणलेलो नाका. म्हाका हें उतर जें तुवें बरयलां हांव प्रॅक्टीस करतां. हांव म्हज्या जिवितांत जैतिवंत जिवीत जिवंक सोदतां. म्हाका नाका की हजारांनी लोक म्हाका आयकोंक येयल्लो. म्हाका जाय फकत सच सांगूंक. पूण जाणा म्हज्या भयणीनो, तुमकां एक सांगता, जितलें तूं स्वतान चलताय, सच सांगताय, तितलो लोक तुका धुमाळो हाडटा, तितलो लोक तुका पयस दवरता. Yes, correct. तुमी सजमतान बरें. खूब लोक म्हणटात जेन्ना जेजू येयल्लो थंयसर हजारांनी लोक येयल्लो. सारकें? Hoy. सारकें? Yes, brother. आयज तुमकां सांगता, सच सांगता. जाणा कितें घडलें तें? जोआचो 6 विसवर वाचुया. जॉन चॅप्टर 6. हांव त्या जोआच्या 6 विसवर हांव शिकोवचो ना, पूण आयज तुका फकत दाखयता. तुमी वाचात. घाल तो. जेजून 6 वडीन कितें म्हणलें? ताणें म्हणलें सगळं वच, मागीर सगळं वच. ते 5,000 दादल्यांक जेवण दिल्या उपरांत तो मागीर कितें आनी दुसरी शिकवण कॉमेस करूंक लागलो. ही मिलाक जाल्या उपरांत. तो आतां लोकांक सांगता, तो म्हणटा तुमी म्हजें मांस खावंक जाय आनी तुमी म्हजें Rogot पिवंक जाय. रगत पिवंक जाय. आनी थंयसर हजारांनी लोक येयल्लो. ओके? हजारांनी लोक येयल्लो. आनी जेजू आतां कितें शिकयता? तुमी म्हजें मांस खावंक जाय आनी तुमी म्हजें रगत पिवंक जाय. कित्याक तुमी म्हजें मांस खायना जाल्यार, रगत पियेना जाल्यार तुमचे भितर जिवीत आसचें ना जिवीत आनी तुमी आसचें काबार ना. जातल्यार. जेन्ना लोकांन अशें आयकलें, हजारांनी लोक येयल्लो, जाणा कितें जालें म्हज्या भयणीनो? जाणा कितें घडलें तें? लोकांनी, सगळ्या लोकांनी जेजूक सोडलो. जेजूक सोडलो. आनी उरले कितले? फकत शीस. 12 शीस उरले, वय की ना? आनी 12 शीस उरले. आतां इतले शिकोवन सगळे जावन जेजू आतां 12 शिसांक म्हणटा, तुम्ही तुमकांय वचोंक जाय वतले जाल्यार दार उक्तें आहा, तुमच्यानूय वचोंक जाता. वो बिश्तो प्रेगादर न्हय म्हजे भाशेन. तो जेजू देवाचो पूत. तो शिकयता. हजारांनी लोक जो ताका आयकूंक येयल्लो, ताणें सगळ्यो मिलाग्री केल्ल्यो, मेलेल्यांक पुनरुज्जीवन केलें, थोंट्यांक चलपाक दिलें, बेऱ्यांक कान दिले, कुड्ड्यांक दोळे दिले, खूब वस्तू केल्यो. हजारांनी लोकांक 5 उण्यांनी आनी 2 मासल्यांक जेवण दिलें, सगळे मिलाग्री करून तो आतां सांगता तुमी म्हजें मांस खावंक जाय, म्हजें रगत पिवंक जाय. आनी लोक म्हणटा हो आनी कितें शिकयता? तो समज आमी तेजें मांस खातले, हांव तेजें रगत पियेता. आनी ही शिकवण एकदम आगोट शिकवण. आमकां रोजा नाका आनी ताका सोडून जोपुना वता. फोन करून फोन हाडिंगा. सगळो लोक जेजू सोडून वता. तेन्ना उरल्यात तेन्ना जेन्ना लोक सोडून वता, जेजू म्हणूंक जाता, अरे बाबा बाबा वचो नाका. हांव तें म्हणूंक ना. हांवें म्हणून ना तुमी म्हाका कातरूंक जाय, म्हजें रगत पिवंक जाय. ताणें ताका काय म्हणूं ना. वेतात, वसात. आनी शेकी सगळो लोक गेल्या उपरांत कितले लोक उरता? फकत आपले 12 शीस उरता. आनी तो 12 शिसांक म्हणटा, तुमकांय वचोंक जाय जाल्यार तुमच्यानूय वचोंक जाता. तुमकांय वचोंक जाता. आनी त्या वेळार पेद्रू जेजू कितें म्हणटा? आमी खंयसर वयचीं, तुज्या कडेन सासणीक जिविताचें उतरां आहाय. हालेलुया. सारकें बायब लावी, सारकें म्हणलें. आमी कोणा कडेन वेतल्या सायबा? तुजे कडेन आहा सासणीक जिविताचे उतर. तुजें उतर जावन आसा सासणीक जिविताचे. म्हणटोच संवसाराचो लोक जो देवाच्या उतरान ना, आमचेर आड येतलो आनी आमी कितें जातले ताका? माने. अपमानीत. देव बरें करूं. हांव एक नवें उतर शिकलो आयज. अपमानीत जातले हांव. Will become offensive to such people. मानतीत तें.
Okmanit न्ही Okmantit. अपमानतीत. Yes. देव बरें करूं बाय जॉनिता. अपमानतीत. म्हणटोच आतां आमी जाणो की हो संवसार म्हणजे कितें तें सारकें कळ्ळें आमकां. आतां आमी ही शिकवण पळोवया. जेन्ना आमचो हो संवसार जावन आसा आमचो दुस्मान. ही सोजमणी आमकां मेळपाक गरजेची. कित्याक आमी केन्नाच मनशांचेर आमी मनशांक केन्नाच आमचे दुस्मान आमी करूंक नाका. सैतानाक जाय कोण आमचेर आड उडयलो, कोण आमकां दुखयलो, कोण आमकां त्रास दिले. सैतानाक जाय की आमचे भितर झगडी जाय. पूण देव आमकां सांगता तुज्या दुस्मानाचो मोग कर. तुका दुमाळी दिता ताचे पासत मागात. तुज्या दुस्मानाक बरें करात. आनी ताका तूं जेन्ना अशें कोत्ताय तूं दाखयताय म्हाका की तूं खरेपणी जावन आसा म्हजो भुरगो, जावन आसा म्हजी चली. तुमी जावन आसात म्हजी भुरगीं. सारकें. Yes. मातुवाचो म्हाका दिसता मातुवाचो 5वा 20वो वर्ड 44 and 45 वाचुया. आमी हो स्क्रिप्चर पयलो पळोवया मागीर आमी फुडें वाचया. मॅथ्यू चॅप्टर 5 verses 44 and 45. पूण हांव तुमकां सांगता, सोर्गींचो तुमचो बाप आपलो सूर्य वायट तशेंच बऱ्या मनशांचेर उदेसो करता आनी आपलो पावस प्रमाणीक तशेंच खोट्या मनशांचेर घालता. देखून तुमी ताची भुरगीं जावच्याक तुमच्या दुस्मानांचो मोग करात आनी तुमकां पिडापीड दितेल्या पासत मागात. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज गॉड. आतां हांव विचारता म्हज्या भयणीनो, हें करपाक सोंपें? ना ब्रदर. कोण आमकां आमचो दुस्मान जाल्यार, कोण आमकां वायट करीत जाल्यार, कितें म्हणीत जाल्यार आमकां तो आमचो दुस्मान जाता. आनी तांचो मोग करपाक आनी तांचे पासून मागणें करपाक हें सोंपें? ना ब्रदर. केन्नाच न्हय. फकत पवित्र आत्म्याच्या आदारान म्हज्यान हें करूंक जाता. तेन्नाच की आमी कोण जाता? आमी ताची भुरगीं जाता. म्हणटूच देवाची भुरगीं जावंक जाय जाल्यार पळय म्हजे भयणीनो, हांव तुमकां एक सांगूंक सोदतां. देवाक बापूल भाव, बापूल भयण, देवाक आपले नातू नातवां अशी ना. देवाक फकत पूत आनी धुवो आहात. आयकतात तुमी? देवाक फकत भुरगीं आहात. ताका कजन्स ना, ताका ग्रँडफादर ना, ताका कोण सम कजन, फार डिस्टंट कजन अशें कांय ना. आतां समजा हांव तुमकां एक उदाहरण दितां. समजा एक बीस साहेब आहा. ताजो नातू येयलो म्हणजे ताज्या भावाचो पूत. तो तितून येयलो आनी तो बीस साहेब आहा थंयसर. तो कितें म्हणटालो, हो म्हजो नातू, हो म्हज्या भावाचो चेडो. आनी मागीर तो आपलें व्हडपण दाखयतलो, हो म्हजो बीस साहेब म्हणून. कित्याक आमचे जेन्ना संबंद आहा, कोण पाद्री आहा, ताका ताजो भाव येयला, भयण येयला जाल्यार आमी सगळे सोडटा. म्हजी माय येयल्या, म्हजो पाय येयला, म्हजो भाव येयला. आमी मातशें तांकां सोडटले. वय की ना? देव तशें करिना. देव फकत आपल्या भुरग्यांक आपयता आनी ताची भुरगीं जावपाक आमी ताचें उतर पाडूंक गरजेचें. आमच्या दुस्मानाचो मोग करपाक गरजेचो. तेन्ना की आमी ताची भुरगीं जाता. जेन्ना जेजूची माय मोरी आनी ताचे भाव, दुसरे भाव जे आसले ते येतात आनी म्हणटात लोकांक, जेजू खंय आहा, आमकां ताका मेळोंक जाय. आनी थंयसर हजारांनी लोक आसलो. आनी ते एका कोणाक मनशाक धाडटात भितर ताका सांगपाक की आमी भायर येयला ताका मेळपाक. कोण हांगा ह्या संवसाराचो कोण बीस साहेब पाद्री आसलो जाल्यार, कार्डिनल आसलो जाल्यार, म्हजी माय येयल्या, सगळ्या सांग, आरे म्हजी माय येयल्या, मातशी तुमी
मातशी फुड्याक ती मातशी सुट्टात, मातशी फाटल्यान बसतात. म्हजी माय येयल्या, म्हजे भाव येयल्या. ओके ओके बीस साहेब, ओके ओके तुजी माय येयल्या. आमी बस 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 सगळी आमी नेटान सगळ्यांक कोत्तेले हांव वय कोत्तेले हांव की ना ते लाग करचे ना की ना. Yes, brother, yes. जेजू लाग कोत्ता ना. ताजी आवय येयल्या म्हणून, ताजे भाव येयल्या म्हणून तो विचारता लोकांक, म्हजी आवय कोण, म्हजे भाव कोण, म्हजे भयणी कोण. जो कोण देवाचें उतर आयकोता आनी सांबाळटा आनी कोत्ता ती जावन आसा म्हजी आवय, म्हजो भाव आनी म्हजी भयणां. Hallelujah. Thank you, Jesus. म्हणटच आयज भयणीनो आमी कशे भाशेन जियेता, कशे भाशेन आमी जियेता. हांव विचारता आमी कशे भाशेन जियेता. आमच्या भावना प्रमाणे. We are living by our emotions and feelings. हो म्हजो भाव, ही म्हजी पाय, हो म्हजो पाय, ही म्हजी भयण. आनी शेकी एक दीस त्या पायच्या सोरींच्या पायच्या फुडें आमी उबे रावतले हांव. आनी तो आमकां विचारतलो, तुवें म्हजी खोशी केली? ना सायबा, म्हाका खूब काम आसलें, रांदपाचें, ऑफिसाचें, भुरग्यांचें, सोयऱ्यांचें, हें काम आसलें. बरें आहा. आनी कितें आसलें? उतर तुवें केलें म्हजें स्वत मानलें तुवें. आनी हांव म्हणिना की आमची जबाबदारी जी आहा आमी जें करूंक जाय घरा तें आमी करिनासतना आमी फकत इगर्जेक वयतले. हांव तेंय म्हणना. पूण आमी एका दिसान ते 1-2 वरां मांगण्यांनी सारूंक एकदम गरजेचें. आमचो वेळ जेजू बरोबर एकटो, जेजू आनी हांव. वय आमी इगर्जेक वेता, मिसाक वेता, तेज कोत्ता, फामिली बरोबर रावता. पूण सकाळीं फांत्यार उठोन जेजू भाशेन ताजे बरोबर 1-2 वरां सारूंक ही सोय करपाक एकदम गरजेची. आनी तो म्हाका त्या वेळार कितें सांगता, कितें म्हणटा, कितें हांव ताका सांगता, तो कितें म्हणटा हांव कान दिवन आयकोता. आनी तो कितें सांगता तें करपाक गरजेचें. कित्याक ताची खोशी करपाक गरजेचें. जो कोण ताची खोशी कोत्ता, ताचे उतर प्रमाणें जें सांगता आनी कोत्ता, तो आतां देवाचो, तीं सगळीं देवाचीं भुरगीं जातात. हालेलुया. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Hallelujah. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. म्हणटच म्हज्या भयणीनो, आमी खरेपणी आमचो दुस्माना पासून मोग करीत जाल्यार आमी देवाचीं भुरगीं जाता. आतां आमी शिकोया कशे भाशेन हो संवसार आमचो दुस्मान जाता. आमी वचुया पयली चीट जुवांची आविस्वोर 2 वड 15 वाचुया. 1 John chapter 2 verse 15 onwards. पयली चीट जुवांची आविस्वोर 2 15 फुडें वाचुया. संसाराचो आनी संसारांतल्या वस्तूंचो मोग करिनाकात. संसाराचो मोग करतात त्या मनशा सोबें बापाचो मोग ना. कित्याक संवसारांत मेळटा तें इतलेंच, कुडीची मर्यादी भायली वोंडावणी, दोळ्यांची लोभी आशा आनी जिविता बोडाय. हें सगळें बापासून न्हय पूण संवसारांतलें उपजता. तर संवसार आनी ताच्यो वोंडोवण्यो 2 दिसां भितर नाच जातात. पूण जीं कोण देवाची खुशी पाळटात तीं सासणाक जियेतात. हालेलुया. हालेलुया. Hallelujah. बरें Thank you. वाचुया. 15 वड परतून वाचुया. संवसाराचो आनी संवसारांतल्या वस्तूंचो मोग करिनाकात.
हांव म्हणटा हो देवाचें उतर म्हणटा देवाचें उतर. म्हणटच हें पवित्र आत्म्यान बरयलां होय. हांव सांगिना कोण म्हणटलो अरे तूं कोण रे म्हाका सांगपाक संवसाराचो मोग करिनाका संवसाराच्यो वस्तूचो करिनाका देवाचें उतर आमकां सांगता संवसाराचो बरें पयलीं आमी पळोवया संवसाराचो आनी संवसाराच्या वस्तूंचो संवसाराचो मोग करिनाकात म्हणजे कितें देवान संवसाराचो मोग केलो आपल्या एकल्याच पुताक धाडलो आमी पळयलें जॉन 3:16 पूण आतां देवाचें उतर म्हणटा संवसाराचो मोग आनी संवसारांतल्या वस्तूंचो मोग करिनाकात म्हणजे कितें कोण जें म्हाका कितें सांगूंक शकता संवसाराचो मोग करिनाका म्हणजे ह्याचो अर्थ कितें जें कितें देवाचे उतर आड येत तेच मोग करूं नाकाय. जे पातोक संवसारान हा जाणा म्हज्या भयणीन आमी जाणो संवसारान कितलें पातोक ह्या वेळार चलता मारामारी ल्हान भुरग्यांक मायच्या कुसव्यान काबार करून उडयतात लिंगो कोणा बरोबर धरतात लिव्हिंग लायक एनिमल्स सेम सेक्स मॅरेज आमी कितें म्हणटा हें म्हजें काम न्ही हें गव्हर्मेंटाचें काम आमी उलोवंक तयार आहा देवाचें उतर म्हणटा की आमच्यान काजार जाता फकत एका दादल्याचें आनी बायलेचें आतां सेम सेक्स मॅरेज चलता बायल्यो दोन बायल्यो काजार जातात दोन दादले काजार जातात भुरग्यांक कुसवांतल्यान काबार करून उडयता देवाचें उतर सांगता हें आमच्यान करूंक जायना पूण आमी ओगी रावता आमकां कितें पडलां तें गव्हर्मेंटाक करूनी तें पुलिशीक वचोनी पूण देवाच्या उतराचेर आड लोक चलता जाल्यार आमी वचोन ताका सांगता आमकां नाका ताका वायट दिसत आनी देवाक वायट दिसता की देवान येवंक सांगूंक जायना कित्याक तांकां आजून पासून उतराची सोजमणी ना तुका हा तुवें सांगलाय कोणाक अशें करूंक नाका म्हणून कोण चोदता आमी ओगी रावता तो चोदता ताका देव पळयतलो देवाचें उतर म्हणटा यू कॅनॉट स्टील हे देवाच्या उतराचेर हाडा कोणाक आमी वचोन सांगता तो म्हाका म्हणटा तुजें काम कितें तूं ओगी राव आमकां काय पडना तें गव्हर्मेंटाचें काम तें पुलिसाचें काम हो लोक इगोर्जेक घेता आमी तांकां भाव भयणां म्हणटा आमच्या फॅमिलीन लोक आहा केन्ना केन्ना आमचे भाव भयणी आहात आमचे सोयरी आहात जे असली कामां करतात पार्टी व्हडले बर्थडे पार्टी करतात व्हडले काजार करतात पयशे दुडू खिचल्ले घेतल्यात दुडू खिचल्ले घेतल्यात तांणी रिश्वत घेवन आमी ओग्गी बसता थंयसर आमकां कितें पडलां जेजू म्हणटा संवसाराचो मोग करिनाका म्हणजे कितें ह्या संवसारान जे देवाच्या उतराचेर आड आसा ताका तुमी मोग करिनाकात ताचेर आड वसात तेजे फुड्यान म्हणटा संवसारांतल्या वस्तूंचो मोग करिनाकात आमी जाणा ह्या संवसारांत कितल्यो वस्तू आहा गाडयो आहा मोबायल आहा इंटरनेट आहा युट्यूब आहा ड्रेसिंग आहा शेणो घालपाक लिपस्टिक सगळे सगळे कितल्यो वस्तू आहात आमी जेन्ना मिशन ट्रिपाक वता UK लोक आमकां सांगता ब्रादर तुका आमी सुपर मार्केटान वता तुमकां कितें हाडपाक आमकां नाका सुपर मार्केटान आमकां वेळ ना सुपर मार्केटान ती दुडूक भरपाक तयार आहा आमी येवंक ना आमी शॉपिंग करपाक आमी येयल्या फकत देवाचें उतर परगट आयल्या उतर परगट केलें घरा गेल्या आमकां नाका तुजें सुपर मार्केट पूण आमकां संवसाराचे वस्तूचो इतलो मोग पडला आनी आमकांच फटयता आमी म्हणटा आमी देवाच्या उतरान आहा पूण मोग हा संवसाराच्या वस्तूंचेर ताणें म्हज्या भयणीनो हें म्हणपाक सोंपें कित्याक हें बरयलें ना संवसाराचो आनी संवसारांतल्या वस्तूंचो मोग करिनाकात
हे जे वाचता आमी आनी म्हणपाक सोंपें, पूण जेन्ना त्या परिस्थितीन हा आमी कशे भाशेन जियेता, आमची चोत्राय आमचो मोग कोणाचेर हा? त्या उतराचेर हा या खरेपणी आमच्या जेजूचेर, ताच्या उतराचेर आनी दुसऱ्या लोकांक जी पातकान बुडल्यान तांकां उतर सांगपाक आमी चिंता. आमी आयज आमकांच एक प्रश्न विचारुया, आमी कोणाचो मोग करता? संवसाराचो, संवसाराच्या वस्तूंचो, आमी खरेपणी जेजूचो मोग करता काय? आमी लोक आमचे पळय, तूं बरें केलें लोक तुजेर आड येतलो, तुवें वायट केलें लोक तुजेर आड येतलो. लोकांक येवन आड आमचेर बरें करात, देव तरी खुशाल जातलो. समजमाक ना तुमी हांव कितें म्हणलें तें? Yes, You do brother. good, people will be upset. You do bad, people will criticize. You do good, they'll criticize. You do bad, they'll criticize. Do good anyway, let them criticize. At least God will be happy. Praise God. संसाराचो आणि संसारांतल्या वस्तूंचो मोग करिनाकात. त्याचे फुडें कितें म्हणटा? संसाराचो मोग करतात त्या मनशा सवें पापाचो मोग ना. Ah, जाणे खूप वर्सां पयलीं जेन्ना हें उतर शिकतालो हांवें पळयलें, हांव म्हणलें सायबा, संवसार जावं न्ही, ह्यो सगळ्यो संवसाराच्यो वस्तू जावं न्ही, ह्यो संवसाराच्यो वस्तू जावं न्ही, पूण तुजो मोग म्हजे भितर केन्नाच व्हरपाक दिनाका. तुज्या मोगाक लागून हांव कितेंय करपाक तयार आहा. हालेलुया. hallelujah. Praise Jesus. आनी म्हज्या भयणीनो, हांव तुमकां एक खरेंच सांगता, जेन्ना आमकां खरेपणी बापाचो मोग आमी अनुभवला न्ही, कित्याक देवाचें म्हणटा, जो कोण संवसाराचो मोग करता, संवसाराच्या वस्तूंचो मोग करता, त्या मनशा सवें बापाचो बापाचो मोग ना. मोग ना. त्या मनशा सवें बापाचो मोग ना. आमी कितलेय इगोर्जेक गेले, कितले देवाचे उतर आयकले, कितले आमी देवस्पण केले, कितले आमी उतर आयकले, कितले आमी शर्माव दिले, पूण आमकां संवसाराचो मोग आसा जाल्यार आनी संवसाराच्या वस्तूंचो मोग आसा जाल्यार आमचे भितर बापाचो मोग ना. आमी देवाचे दुस्मन आसा. आमी आयज आमकांच आमी ह्या उतराचेर आयज नियाळ करुया. आतां हांव बंद करता शिकोवपाक, आनी फुडें आनी शिकोवंक ना, गरजूच ना. ह्या उतराचेर आमी फकत नियाळ करुया. आमचे सवें बापाचो मोग आसा काय? खरेपणी पवित्र आत्मा आमचे भितर आपलो शिमेन नासलो बापाचो मोग आमचे भितर ओतयता काय? आमी खरेपणी देवाचें उतर आमची पयली वस्त केल्या काय? या आमच्या सोयऱ्यांक, आमच्या घराक, आमच्या गाडयेक, आमच्या कामाचेर, ह्या लोकांक, त्या लोकांक तांकां वयर दवरल्यात. या खरेपणी आमी जेजूक आमच्या आल्ताराचेर दवरला, आमच्या जिविताच्या आल्तारार ताका पयलो दवरला. आमी खरेपणी ताच्या उतरा प्रमाणे चलता. खरेपणी देवाच्या बापाचो मोग आमचे भितर व्हांवता. हाचेर आमी आयज नियाळ करुया. बाकी सगळे आमी जे उलयता न्ही, ते सगळे आमी हे शिकयता, ते शिकयता, सगळे आमी काणयो सांगता, हे सगळे हाका कसलोच वालोर ना. If you love the world and you love the things of this world, the love of the Father is not in you. Period. आणि देखून म्हज्या भावा भयणीनो, या निमाण्या काळार जेन्ना जेजू येवपाचो आहा, आमी आमची चोत्राय जेजूचेर, ताच्या उतराचेर. तुका दुडू कितले आसूं, कितलें घर आसूं, कितलें तुजें नांव गाजता आसूं, खूब लोक आपल्या नांवाक लागून तेंचें नांव कितें फार्माद आहा, तांची फामिली इतली फार्माद आहा, आपलें व्हडपण घेवन बसल्यान, लोक तांकां कितें म्हूण चिंता हें घेवन बसल्यात.
पूण देव जेजू स्वर्गीचो बाप पवित्र आत्मो तांचे विशीं कितें चिंता तें ताका पडोंक ना, फकत लोक कितें चिंतात ताचेर पडलां. आयज पवित्र आत्मो आमकां एक एकल्याक एक प्रश्न विचारता, खरेपणी आमचे भितर बापाचो मोग आसा? खरेपणी आमी बापाचो मोग आमी अनुभवला? आनी अनुभवला जाल्यार हो मोग आमी ताका खरेपणी पळय पळय म्हज्या भयणीनो, बरें हो स्क्रिप्चर घालया. पयली चीट जुवांची 4 18 आनी 19. 1 John chapter 4 verses 18 and 19. आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका पवित्र आत्म्या. Yes, God. 1 John 4 18 and 19 वाचूया. मोग आसा थंय भिरांत ना, परतेंच संपूर्ण मोग भिरांत पयस करता. कित्याक जंय खास्त आसूं येत थंय भिरांत आसा, आनी जाका भें दिसता ताचो मोग संपादनेक पावूंक ना. बरें, आता 19 वड वाचूया. ताणें पयलो आमचो मोग केलो देखून आमी मोग करता. ताणें पयलो आमचो मोग केलो देखून आमी मोग करता. म्हण आमी ह्या संवसारान कशे भाशेन मोग करता? ताणें म्हजो मोग करूंक जाय, ताणें म्हजो मोग करूंक जाय, ताणें म्हाका लाडू दिवंक जाय, ताणें म्हाका चॉकलेट दिवंक जाय, ताणें म्हाका कितें गिफ्ट दिवंक जाय, तेन्नाच की हांव ताचो मोग करता. पूण देवान म्हजो मोग पयलो केलो, पुरो. तो मोग हांवें अनुभवलो जाल्यार आतां म्हज्या दुस्मानाचो पासून मोग करूंक जाता. म्हाका कोणाच्या संवसाराच्या वस्तूंचेर कसली गरज ना. म्हाका कसल्या लोकांच्या वस्तूंची उमीद ना. म्हाका देवाचो मोग मेळ्ळा म्हणून हांव तो मोग दुसऱ्यांक दिता. कित्याक म्हज्या मनशा कुळान म्हाका तो मोग दिवंक जायना. हांवें मोग अनुभवला म्हणून, ताणें म्हाका मोग दिला म्हणून देखून हांव मोग करता. समजल्यात तुमी? Yes. म्हणून जो कोण संवसाराचो मोग करता, जो कोण संवसाराच्या वस्तूंचो मोग करता, ताचे भितर बापाचो मोग ना. आनी ताचे भितर बापाचो मोग ना जाल्यार ताच्यान दुसऱ्यांचो मोग करूंक जायना. इम्पॉसिबल. हालेलुया. Hallelujah. Thank you, Jesus. हालेलुया. Yes. देखून ह्या निमाण्या काळार म्हज्या भयणीनो, सैतान ताका देव काडटलो. आमची कूड आमच्यानूच ते कुडीक आमच्यान दामून धरूंक जाता पवित्र आत्म्याच्या आदारान. आनी शेकी संवसार आनी संवसाराच्या वस्तूंचो मोग करिनासतना बापाचो मोग अनुभवून आमच्यान आतां बापाचो मोग करूंक जाता, आमच्या पेल्याचो मोग करूंक जाता, आमच्या दुस्मानाचो पासून मोग करूंक जाता. आतां सैतानाक आमचे भितर कसली ताळणी हाडपाक, कसले त्रास दिवपाक जावचे ना. आमी खरेपणी ह्या निमाण्या काळार आमच्या आत्म्यान, मनान आनी कुडीन चुके विरीत सांबाळून रावतले हांव जेजूच्या येण्याच्या वेळार. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. हालेलुया. Hallelujah. म्हणटच पयली चीट थेसलोनिकांक 5:23 म्हणटा, आमी आमच्या आत्म्यान, मनान आनी कुडीन चुके विरीत सांबाळून धरून जेजूच्या येण्याक तयार जावपाक आमकां जाय हे 3 दुस्मान पयस धरपाक. वी नीड टू फायट. वी नीड टू बी इन वॉरफेअर. झगडी मनशा बरोबर न्हय, त्या आत्म्या बरोबर, म्हजे कुडी बरोबर, सैताना बरोबर आनी ह्या संवसारा बरोबर. पूण म्हाका नाका कोणा मनशा बरोबर आड वचपाक. मनीस येतले, हांवें तुमकां सांगलें, अपमानतीत आमी अपमानतीत जातले हांव दुसऱ्याक.
पूण आमकां पडोंक ना. आमी अपमानतीत जाता जाल्यार जावनी, पूण आमी देवाची भुरगीं म्हणून ताका खुशाल दवरया, ताज्या उतरां पोरमेन चलया. कित्याक जेजू येवचो ना आनी देवाचें उतर शिकोवचो ना. तुजे वरवीं आनी म्हजे वरवीं तो आतां तें उतर दुसऱ्यांक शिकयतलो. आनी आमकां ती घोटाय आसतली फकत पवित्र आत्म्याच्या आदारान, पवित्र आत्म्याच्या मोगान. आमेन. आमेन. Amen. Amen. Praise Jesus. जेजू कारगा. Praise जेजू God. कारगा. कोणाक कितें सांगपा जाय, शेअर करूंक जाय, ब्रदरा विचारूंक जाय. बरें, मागणें करुया न्हू ब्रदर. येस, करया आमी मागणें. सर्गींच्या बापा, दिनवास ह्या वेळापासत, ह्या मोलादीक वेळापासत, दिनवास ही शिकवण, ही खोर शिकवण तूं आमकां बुधवाराच्या बुधवाराक दीत आसा आनी आमकां चतूर रावंक तूं आमकां तुज्या उतरांतल्यान शिडकायता. निमाण्या काळार आमी आसा आनी तूं आशेता आमी आमच्या मनान, कुडीन आनी आत्म्यान पवित्र आमी आसूंक, जेन्ना तूं परत येतलो तेन्ना. तुवें आमकां तुजीं भुरगीं म्हूण मानून घेतलां आनी तुजो संपूर्ण मोग, तुजो अप्रिमीत मोग तुवें आमचेर ओतयला, आमचे भितर ओतयला. पूण हो संवसार आमकां तुज्या मोगासून पयस दवरता. संवसारांतल्या वस्तूंचो मोग आमकां तुजो संपूर्ण मोग अणभवूंक दिना. आमकां जाय फकत तुजोच मोग अणभवूंक, तुजोच मोग करूंक. आमचें झूज आसा आमचेर, सैतानाचेर आनी ह्या संवसारा आड. पवित्र आत्म्या, तुजोच आदार आमकां जाय की आमी फकत आमच्या बापाची खोशी करूंक, बापाच्या उतराचेर, आमच्या दोनयाच्या उतराचेर चोत्राय दवरूंक. कित्याक खरेंच कोणाशी आमी वेतेलीं तुज्याच कडेन आसात सासणीक जिवीत दितेलीं उतरां. संवसाराच्यो वंडोवण्यो, संवसाराची खुशालकाय फकत 2 दिसांची, पूण जेन्ना आमी तुजी खुशी पाळटाव तेन्ना आमकां फावो जाता तुजोच मोग आनी तुजें सासणीक जिवीत. आनी आमचें काळीज जावन दी ते बरे जमनी भाशेन. हें उतर जें आमी आयकतां तें भितर रिगून तें आमच्या जिवितांत फळादीक झाड जावंक, तोखता तसलीं फळां आमी दिवंक पावूं. हे मागणें हांव करतां जेजूच्या पवित्र नांवान. आमेन. आमेन.